माय मोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. तोंडां उक्ती करून रावल्यात मिरामारचे फुटपाथ. मेटल आयर्न ड्रेनेज खावपाक लागल्यात दुचाकीची विला. मिरामार सर्कला कडलो फोंडय पळयता बळीची वाट. पीडब्ल्यूडीची आडनदर. बेरेस्तारा कांय सुवातांनी पावसान लायली हजेरी. शुक्राराई कांय कडेन पडटलो हलको पावस. हवामान विभागाचो अदमास. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मिरामारचे मेटल आयर्न ड्रेनेज आनी फुटपाथ तोंडां उक्ती करून रावल्यात. पाय मोडपा खातीर गिरायक सोदता आसतले. आता पीडब्ल्यूडी विभाग बळी गेल्या उपरांत जागो जातलो काय बळी वचचे आदी ते पळोवपा सारके. पळयात विन्संट रोजारियोचो रिपोर्ट. हे आतां आमी आहा पळय ते मिरामार आनी आतां तुमकां आमी मिरामार हें दाखयता. हिंगा टू व्हिलर्साक कितली सेफ्टी आहा. ही ड्रेनेज घातलेली आहा पळय तेजेर. ही आतां मेटल आयर्न ड्रेनेज आहा आनी हिंगा मोदेंच तांकां पळय इतले गॅप पडलेले आहा. आनी हे गॅप आहा पळय तिका टू व्हिलर्साचे पळय लायफ इतले रिस्की आहा. तिका टू व्हिलर्साचे व्हील तर भितर वसत बाय मिस्टेकीन तो टू व्हिलर्स इतलो तो वसो सामसॉल्ट मारून हिंगा पडोंक शकता. पूण हिंगा आजून कोणाचेच हिंगा एटेन्शन हिंगा येयलेलें ना. कोणाक हिंगा ते कोणाची लोकांची सेफ्टी हें केल्लें ना. पूण हिंगा कोणाकूय एक अपघात जालो म्हणटच अशें आमचो गव्हर्मेंट एक हें काडटलो, ऑर्डर काडटलो, मेमो काडटलो. आय वील वर्क ऑन दीस इन्क्वायरी. आय सेंड माय पीपल टू डू इन्क्वायरी ऑन दीस म्हणून वगले हिंगा त्या उपरांत कोणाक कितें अपघात जालो म्हणटच हिंगा तोगले मेमो काडटा आनी तोगले ऑर्डरी काडटा. पूण हिंगा तें जावच्या आदीं हिंगा हे सुवातेची कोणूच हिंगा इन्क्वायरी घेयना. पूण कित्याक हिंगा सगळें हें दिश्टी पडटा आनी हिंगा जाल्लें आहा. हिंगा दिसाक मिरामार 100 आनी 1000 हिंगा लोक येता. पूण हिंगा लोकांची सेफ्टीचें हिंगा कोणाक पडलें. हिंगा पयलीं सद्या हिंगा फुटपाथ हिंगा सारकी ना. फुटपाथीचे तुमी ते सायडीक तर पळयत जाल्यार फुटपाथीचे सायडीक ड्रेनेज आहा. ती ड्रेनेजीची हिंगा सेफ्टी सामकी ना. तुमकां ते सायडीक फुटपाथ आनी ड्रेनेज दाखयता आतां आमी. हिंगा फुटपाथीचेर ड्रेनेज आहा. ही आतां मिरामार मेन स्पॉटाक कितली सेफ्टी आहा ती तुमी पळया. आतां मातसो फुडें वचत जाल्यार हिंगाय पळया तुमी. हिंगा कशें रोड आहा आनी हिंगा कोणाचो पांव जर वसत हिंगा तेंच्या पांयाचें पळय कितें जातलें तें पळया. आनीक तुमकां मातशें फुडें वचता आमी. पळया हिंगा रावंड अबावटाचेर आनी हिंगा रावंड अबावटाचेर हो पळय कोणें हिंगा हें घालून दवरलेलो आहा बाबडे कोणाचे सेफ्टीक. हे पळय हे आतां हो वर्क हो स्टँडर्ड हो क्वॉलिटी वर्क तो हिंगा कोण टू व्हिलर्स कसो पडत तो सांगूंक जायना. हिंगा मातशें फुडें पळयत जाल्यार हिंगा पळय कसलो फोंदकुलो आहा. सो हेजें आतां मेंटेनन्स कोत्तलो कोण आनी हेची क्वॉलिटी रस्त्याचेर टू व्हिलर्साक सेफ्टी दितलो ती कोण ती तुमी पळया हिंगा. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकार. ऊस विकपा खातीर गोंयच्या शेतकारांक कर्नाटक आनी महाराष्ट्रात वचून भीक मागपाक लाव नाकात. संजीवनी साखर कारखानो बेगोबेग सुरू करात. तांचो ऊस गोंयांतच घेवपाची तरतूद करात. खासदार फ्रांसीस सार्दिनान मागला. शेतां करात म्हण सरकार एके वाटेन सांगता आनी दुसरे कडेन शेतांक आदार करपी दोंगराची कापणी चल्ल्या. अशा विसंगत कर्तुबांक घेवन दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनान मंत्र्याक उजरावन काढला. मुख्यमंत्र्यापासून ते पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर सगळ्यांक दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनान सोलून काढला. जे सांगतात तेच करून दाखयात. बेटी बडबड करू नाकात. ताणे फटीची आश्वासनां दिवप्यांक उजरावन काढला. आता ही शुगर फॅक्टरी ते बरे आज बसलेले आसात थिंगा. आज पेपराचेर आयलां की महाराष्ट्राच्या फार्मरांनी तांकां सपोर्ट केलो. अरे सरकाराचो दोड उगड्यात तुम्ही आसात ते फायदो करपाक न्ही. तुम्ही आसात ते लोकांक सोंपेपणां दिवपाक. ते वायस ते पुरो आमचो गांव धाकलोच. पूण शुगर फॅक्टरी जी आसा ती तोबाडतोब स्टार्ट करया.
जे शुगर केन फार्मर्स आहाय तांकां कर्नाटका आनी महाराष्ट्रा भिकेक वचपाक नाका विकपाक हें सगळें कोण गोंयांत दिया रिक्वेस्ट एग्रीकल्चर मिनिस्टर तेच भाशेन डायरेक्टर तुम्ही उलयतात हें कोत्तात तें कोत्तात एग्रीकल्चर चडपाक जाय तुम्ही एग्रीकल्चर काबार कोत्तात ते वदान कोण बायोडायवर्सिटी म्हणून सुरू करतात कोण थोडी ती वेट रिजन आनी कितें इतलें लोकांनी कोणाक पळय गोश्ट आहा दोज हू लव एग्रीकल्चर तांणी हें सगळें मेंटेन केल्लें आसा लोकांची जी भोगलेक शेतां आसा आमची थोडी फकत पावसान उदक भरपाची जी पेरिनियल थोडी आहाय तांगेर सेपराट तोडुया त्या शेत धोडेची मागीर लोकांची घरां आहाय जोडकान लोकांक तितली बाटना कोणाक इलो कुडका दोगोर काडून उरता थिंग भायर येतात तांकां दोगोर बोगोर काडून सगळी कागद करून दितात आनी आमी गोंयकारांक गोंड कापनाका लोकांची खड्डेमुक्त गोयची मुख्यमंत्र्याची घोषणा वा पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराची चकचकीत रस्त्यांची घोषणा कितली पोकळ जावन रावल्या ते सार्दिनान दाखोवन दिले गोंयांत बरे रस्ते दाखयात अशें आव्हानय ताणें दिलें शेड्यूल कास्ट आनी शेड्यूल ट्रायबांच्या पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचेरय तो उलयलो Most of the accidents are because of the state of the roads. We bottle लायल्या सायडीन मारताय आनी कोणाक मोकले सो दुसपाटी हांव सांगूंक सोदता सरकाराक थोडे उलोवयात पूण करून दाखोवयात एक पाटी सीएमान सांगलें आनी मिनिस्टर ऑफ पीडब्ल्यूडी खंय तरी एक तरी पॉट होल मेळ्ळ्यार आमचे लोदरे आळ्यान आयताक सांगूंक सोदता हांव आमी तरी विलेजीन गेल्यार एक रोड मेळचो ना पॉट होल ताचो आनी देखूनच हे इतले एक्सिडेंट जाता पयर पणजे जाले स्मार्ट सिटी तशी तरी सांतिनेर भितर आयले जायत त्या मार्गाचेर आमी वचपाचें ना ते वदान तरी आमी सांताक्रूज गेले जायत थिंग मार्गाचेर आनी वचपाचें ना आतां आमची इतली फेस्टिवल जाली फिल्म फेस्टिवल हें तें फेस्टिवल आतां न्यू इयर इतले ट्युरिस्ट गोंया येतात तुमी गोंयचे नाच कित्याक गाजोवतात आमचे गोंयांत नाका शेड्यूल ट्रायबांक रिजर्वेशन कित्याक ना शेड्यूल कास्ट एक आहा नॉर्थीक आमचे शेड्यूल कास्ट पॉप्युलेशन एकदम थोडे आहा पूण लेट इट कंटिन्यू पूण शेड्यूल ट्रायबांक जात तितले बेगीन तांकां रिजर्वेशन असेंब्लीक जावपाक जाय गोवा 365 खातीर संदीप तुवेकार आनी संगीता ओली घेवया एक ल्हानसो विसव विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो राजभवनात कोंकणी साहित्यीक डॉक्टर प्रकाश पर्येकाराचो भोवमान जालो गोंयचो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लयचे हस्तुके पर्येकाराचो भोवमान जालो लघुकथे खातीर साहित्य अकादमीचो पुरस्कार फावो जाल्लो कोंकणी साहित्यकार डॉक्टर प्रकाश पर्येकाराचो दोनापावलाच्या राजभवनांत भोवमान जालो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत दामोदर मावजो गोंय विद्यापीठाचो VC डॉक्टर हरिलाल मेनन सचिव MRM राव हाजीर आशिल्ले Prakash is not new to Konkani literature. ताका आवड मेळ्ळे उपरांत लोक म्हणपाक लागले उलोवपाक लागले सगळ्याक आनंद जालोच पूण थोड्यांनी म्हणलें शी कितले दीस लायले ताका पयलींच मेळपाक जाय आशिल्लें ताका उसरां मेळटा अशें म्हणपी आशिल्ले आनी थोडेशे अशें विस्परींग करून म्हणपी आशिल्ले की ना ना ताका खूब बेगीन मेळ्ळें भुरगो आसता अजून म्हणून पण म्हजें स्पश्ट मत आसा की प्रकाशाक साहित्य अकादमीचे जे रिकग्निशन मेळ्ळा जो पुरस्कार मेळ्ळा तो योग्य वेळार मेळ्ळा जेन्ना ताणें आपले खातीर एक सुवात निर्माण केल्ली आसा साहित्यीक मळाचेर आनी तो आनी फुडें वचपाक सोदता म्हणजे ताका हक्क ताचो तो फुडें वतलो पण ह्या वेळार मेळप हें खूब गरजेचें आशिल्लें बिकॉज आय एम शुअर दीस अवॉर्ड वील प्रॉम्प्ट हिम टू मार्च अहेड विथ झील एडिड झील to continue his pursuit of literature. Whatever may be literature, through literature,
through art, through poems, he will be able to guarantee the coordination of the mind of the people. Who can coordinate the mind of the people? 140 crore people are there. Different religions, different castes, different languages, different type of lifestyle. In fact, that would also enrich the communal language, that would also enrich the kind of culture we have. Because if you look at when I heard that Varshal book in detail, I realized that it is also touching the culture, So all those things can be, and we should also realize that for the 300 years we have been ruled by British and subsequently by the Portuguese, but then prior to that we had a rich culture. So those things need to be written, those things have to be brought in, and so that's what I said, ancient wisdom and the modernity. So that needs to be come out, and then let the younger generation understand that how healthy we were, what was our culture, and what was the way in which we have been living. जेन्ना हिंदीन वा इंग्लिशीन जेन्ना खंयची कथा ट्रांसलेट जावन वता तेन्ना ती दुसऱ्या भाशांनी वता. म्हाका याद जाता मोनेळमा हिंदीन वतकच ओडियान तेलुगून बाकीच्या भाशांनी गेल्ली आसा. म्हणजे हो म्हाका दिसता कोंकणी कथेचो सन्मान, आनी हो म्हाका दिसता ह्या कोंकणी कथेन आयिल्ल्या पात्रांचो सन्मान. कारण ती म्हजी पात्रां जी आसा धनगर समाजातली, वत्सल कथेंतली पात्रां जी आसा ती आमच्या हरिजन समाजातली आसा. चंद्रपूर कथेंतली पात्रां आसा ती आमचो मंकी किलर जी आसा, जे आमी ताका वानर बांदले ती आसात. सगळ्यो बाकीची कथा आसा त्यो म्हाजी सदांच कथा एड्रेस करता की चिड्डल्ले माड्डल्ले मार्जिनलायज जे लोक आसात ताचे संदर्भान कथा आसा, आनी म्हाका दिसता की हांव तांचो वॉयस जाता. संघर्ष, दडपण आणि त्याचबरोबर कशे तरेची सोपोवपाचो प्रयत्न हो चलिल्लो असो हांवें म्हज्या ह्या 40-45 वर्षाच्या कारकिर्दी भितर पळयलेलो आसा. पूण ह्या साहित्याचो आधार घेवन आपल्याक मुखार वचपा खातीर कितलो ह्या चिड्डिल्ल्या म्हणटिल्ल्या भुरग्यांचो आज मुखार वतात. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. बेरेस्तारा सांजवेळार सांकवाळच्या अवल लेडी ऑफ हेल्थ चर्ची लागसर तणाव वाडिल्ल्यान विविध हिंदू संघटनांच्या प्रतिनिधींनी पुरातत्व थळार येवपी फेस्ता आड शांततायेन निदर्शनां केली. आंदोलकांनी कथित अतिक्रमणां काडात अशें मागले. सेंट जोसेफ वाज फेस्ट हेर कडेन करचे अशेंय तांचें म्हणणें. पुलीस फोर्स आनी मुरगांव उपजिल्हाधिकाऱ्यान आंदोलकांक आडायले आनी उपरांत परिस्थिती निष्क्रिय केली. पूण आंदोलक हिंदू गटांनी आपल्यो कागाळी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या मुखार निवेदनाच्या रुपात मांडपाचे थारायले. सगळ्या धार्मीक गटांक समान वागणूक दियात, पुरातत्व थळार फेस्त जावचे न्हय हाची जतनाय घेवपाचे आवाहन तांणी पुरातत्व मंत्री सुभाष फळदेसायाक केला. तान जे आसा आर्कोलॉजिकल सायट, ही आर्कोलॉजिकल सायट प्रोटेक्टेड सायट आसा, पण गेल्या 10 वर्सां पासून हांगासर इल्लिगल अशे काही गोष्टी हांगा जाल्ल्यो आसात. हांगासर काही क्रॉस मारलेले आसात, हांगासर स्ट्रक्चर उबो केल्लो आसा, हांगासर इल्लिगल पाण्याची व्यवस्था, इल्लिगल इलेक्ट्रीक व्यवस्था, अशा प्रकारची सगळी व्यवस्था केल्ली आसा आणि ते हे सगळे इल्लिगल आसा. खरें म्हणजे आर्कोलॉजिकल सायट जी आसा त्या सायटीचेर अशा प्रकारची कृती जर आसा जाल्यार ज्या कोणें केल्ली आसा तांकां अरेस्ट करपाची गरज आसा, पण सरकार हेच्या कडेन कांयच लक्ष दिना. गेल्या 4 वर्सांसून आमी पळयता की ह्या स्थानाचेर पिलिग्रीम म्हणून एक प्रकारची यात्रा हांगासून कुठ्ठाळीसून त्या पुला कडसून ती हांगा पर्यंत यात्रा येता. 4 वर्सां जाली आणि ही यात्रा जी आसा ही कोणाची आसा? हांगासरल्या स्थानिक लोकांची कोणाची ना. हे सगळे लोक जे आसा ते एक तर महाराष्ट्रासून हाडले वयता जे बाटयल्ले आसा, जे कर्नाटकातले आसा जे बाटयल्ले आसा, किंवा अन्य गोंयाच्या भागांसून ह्या सगळ्या लोकांक बसीच्या बसी भरून त्या लोकांक थंय हाडले वयता आणि थंयसून तेंचे हांगासर यात्रा काडटा, पिलिग्रिमेज करता. बरें, फेस्त कसले करता? फेस्त फादर वाजचे करता. हे फादर वाज जे आसा हे संत पुरुष खरेच, जेणे शिंदोळे हांगासर मोठे कार्य केल्ले आसा, पण तेचो फायदो घेवन हे पोर्तुगीज धार्जिणे काही लोक जे आसा पळय, जेंच्यांनी अशा प्रकारच्या जाग्याचेर हडप करपाचो प्रयत्न जो आसा
ही आर्कोलॉजिकल सायट जी आसा ती आपल्या ताब्यान घेवपाचें काम जे आसा तो चर्चचे पाद्री आनी चर्च हे करीत आसा. पिसफूल हांगासर प्रोटेस्ट करपाक येयल्या जाल्यार थंयसर पुलीस आमकां आडयता. इलिगल आमी लिगली प्रोटेस्ट करपाक येयल्या, शांतीप्रमाणे प्रोटेस्ट करपाक येयल्या आर्किओलॉजी सायटाचेर जे इलिगल विजिबल पंडाल कन्स्ट्रक्शन विथ क्रेन हे दिसता तेजेर पुलीस एक्शन घेना. पूण आमी जे तेजे अगेन्स्ट जर प्रोटेस्ट करपाक येयल्या जाल्यार आमच्या खातीर 500 पुलीस आयज हांगासर हजर आसा, 500 पुलीस. जाल्यार ऑन वॉट बेजीस वी वील बिलीव ऑन पुलीस? खंयच्या बिलिवाचेर? जेन्ना हांगासर 4 वर्सां जाली प्रत्येक वर्सा हांगासर गव्हर्मेंट आर्किओलॉजिकल सायट अकॉर्डिंग टू रूल अलाउडूच ना. थंयसर 100 मिटरच्या आजू बाजू सुद्धा अलाउड ना कितें बांदपाक. पूण हे आर्किओलॉजी सायटाच्या भितर हेंच्यांनी येदो व्हडलो पंडाल विथ द क्रेन आनी एवरीथींग तेंच्यांनी उबो केला आनी पुलिसांनी दोळे बंद केल्ले आसा काय? तेन्ना लोक दिसना तेंकां. सपोज तेंकां काडपाक सपोज पुलिसांक अपयश ठरले जाल्यार जेन्ना हिंदू येता थंयसर पुजा करपाक तेंकां सुद्धा तुमी प्रोटेक्शन अशें दिवचें. आयज असो हो फेस्ता खातीर हेंच्यांनी 500 पुलीस हांगासर हजर केल्ले आसा. मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर स्वता हांगासर उबे आसा आनी तेंच्यांनी आमकां आडयता. जाल्यार तुमी आमी जेन्ना येतले पळय, आमी हिंदू जेन्ना येतले थंयसर विजय दुर्गा देवीचे मुर्ती स्थापना करपाक किंवा आमी विजय दुर्गा देवीची पुजा करपाक त्या टायमार तेन्नाय मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर आनी हे 500 पुलीस येतले काय कितें हे आमी तुमकां विचारूंक सोदता. ऑन एमर्जन्सी ग्राउंड आमी सीएमाक मेमोरेंडम दितले. सीएमाक सांगतले आमी की बाबा हे जे कितें आसा बिफोर संडे इट शूड बी रिमूव्ड आउट फ्रॉम द आर्किओलॉजिकल सायट. मेंटेन द स्टेटस को. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीष परब आनी ओमकार देशप्रभू. वास्को शारांतलो नामनेचो पंगड साई कृपा मंडळ वास्को शारांत गोंयचे दायज आनी संस्कृती सांबाळपाक चक्रव्यूह नावाची कार्यावळ घडोवन हाडटा. 4 फेब्रुवारीक एसएजी ग्राउंडच्या मुखावयल्या तानिया हॉटेल वास्को द गामा हांगा ही कार्यावळ जातली. बेरेस्तारा चक्रव्यूह कार्यावळीचो ब्रोशर उजवाडाक हाडलो. चक्रव्यूह कार्यावळीत लोकनाच, नाटकुली, नाच रे नाच, रंगान रंग, मुस्तायकी, रील, चड हुशार, लोकगीत, चल खेळुया आनी भुरगेपणा अशा सर्तीचो आस्पाव आसा. पळयात पुराय बातमी. सगळ्यांक सांगपाक खूब खूश भोगता की पयल्याच फावटी साई कृपा मंडळ आता साई कृपा जाला ते आज एक बरो व्हडलो कल्चरल इव्हेंट वास्कोन घडोवन हाडटात आनी आमी सगळ्यांक उलो मारतात. एक वेगळो प्रकारचो कार्यक्रम आमी हांगा करपाक पळयता आनी आमी सदांच पळयल्ले आसा की असले कार्यक्रम खंय तर फोंड्या नाल्यार काणकोणा युवा महोत्सव जावं नाल्यार दायज नाल्यार परिक्रमा जावं अशे फोंड्या नाल्यार काणकोण पयसूच जातात. हांगा वास्को आमच्या मुरगांव तालुक्यान असो कार्यक्रम जायनाशिल्लो. सो आज साई कृपा मंडळ आनी आमचे भितर एक आमचोच ग्रूप स्वता एक हें जालें की आमी एक खंय तरी वास्कोकारा खातीर मुरगांवकारा खातीर एक कल्चरल इव्हेंट करया आनी गोंयचे खऱ्या अर्थान दायज आसा नाल्यार गोंयचो कल्चर आसा तो लोकां फुडें आमी प्रमोट करया म्हणून. आज खरोखरच गरज आसा की आमचे दायज आमकां सांबाळपा खातीर आनी त्या खातीर साई ग्रुपान वेगळे वेगळे कार्यक्रम तांणी ऑर्गनायज केले. म्हणजे ह्या हातूंत लोकनाच आसतलो नाल्यार मुस्तायकी आसतली, नाच रे नाच आसतलो, भुरगेपणा म्हणून आसा, रील आसा नाल्यार रंगारंग असो कार्यक्रम आसा. अशें चड हुशार म्हणून एक तांणी कॉन्सेप्ट दवरला. सो अशे वेगळे वेगळे कॉन्सेप्ट घेवन ते आमचो गोंयचो कल्चर आमचे भितर स्प्रेड करप आनी आमच्या फुडल्या पिळये पर्यंत तो पावप हाज्या खातीर ते वावर करता. हांव सगळ्या गोंयकारा कडेन मागता जशें तुमी फोंड्या नाजाल्यार युवा महोत्सव जे फामाद हे कल्चरल इव्हेंट्स आसता तुमी वतात, तुमी बरे बरे नामना थंय मेळयतात, तशेंच वास्को भितर तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण तुमी येवचें, तुमची कला हांगा दाखोवची आनी साई कृपान जो पयलेच फावटी येदो मोठो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला ताका तुमी सक्सेस करचो. मंडळ हो आमचो वास्कोचो एक कल्चरल ग्रूप. फाटली कितलेक वर्सां आमी वेगवेगळे कॉम्पिटिशनांनी भाग घेता आनी थंयसर बक्षिसां मेळयता. आमचो ग्रूप 10 वर्सां पयलीं फॉर्म जाल्लो, म्हणजे 12 वर्सां पयलीं फॉर्म केल्लो आमी आनी रजिस्ट्रेशन जावन ताका 10 वर्सां पुराय जाता. सो ह्याच निमतान आमी वास्कोन पयलेच फावट एक गोवन कल्चर बेस्ड म्हणजे कल्चरल इव्हेंट ऑर्गनायज करपाचें डिसायड केलां, जाचें नांव जावन आसा चक्रव्यूह. आनी ह्या इव्हेंटाचो कार्याध्यक्ष म्हणजे आमचो मेन इव्हेंट जो आसा तो सपोर्टेड बाय आसतलो आमचे वास्कोचे लाडके आमदार श्री कृष्णदाजी साळकर. हे आमच्या कार्यक्रमाचे कार्याध्यक्ष जावन आसा. हो प्रोग्रामा बद्दल सांगप म्हटल्यार सगळे जाणा आसतले की वेगवेगळे तालुक्यांनी
गोवन कल्चर फुडें व्हरपाक, आमची गोंयची संस्कृती, गोंयचें दायज फुडें व्हरपाक वेगवेगळे ऑर्गनायज करतात इव्हेंट, लायक युवा महोत्सव, दायज आसा, परिक्रमा आसा, खुबशे इव्हेंट जाता पुराय गोंयाभर. वास्को आजून मेरेन असो एकूय इव्हेंट केन्ना जावना. खूब वर्सां पयलीं युवा महोत्सव एकदां चिकालीम जाल्लो, सो तेन्ना ते 10 वर्सां पयलीं जाल्लो. एक स्टार्ट अशें जाल्लेलें, तेन्नासूनच आमकांय हे येयल्लें की आमी सुद्दां अशे इव्हेंट्स करपाचे आनी फुडें सरपाचे अशें म्हणून. सो on the occasion of our 10th anniversary we are doing this event. सगळ्यांक मागता की तेंच्यांनी भाग घेवपाचे. आमच्या पुराय गोंयान भुरग्यांचो तरणाट्यांचे वेगवेगळे ग्रुप आसा, पेडण्या ते काणकोण मेरेन, फोंड्यासून सांग्या मेरेन सगळे भुरगे खूब एक्टिवली पार्टिसिपेट करतात. सो जशे बाकीच्या इव्हेंट्सांनी पार्टिसिपेट करतात तशें सगळ्यां कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या इव्हेंटान पार्टिसिपेट जावचो, आपलो सहभाग दाखोवचो आणि इव्हेंट सक्सेसफुल करपाक आमकां मदत करता. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फोंड्या विद्यावृत्ती संस्थान आनी किड्स नेट्साच्या जोड पालवान एस्ट्रो ऑरा हो वार्सुकी विज्ञान प्रकल्प प्रदर्शन घडोवन हाडटा. हे कार्यावळीचो आस्वाद घेवपाक कांय स्कुलांक आपोवणें दिला. संस्थेचो अध्यक्ष उदय डांगीन सांगले. फोंड्या सांताक्रूज वाठारांत विद्यावृत्ती संस्थानाचे वर्सुकी विज्ञान प्रकल्प प्रदर्शन येता त्या 7 आनी 8 जानेवारीक घडोवन हाडला. ही कार्यावळ कुट्टरकर नगरी सांताक्रूज वाठारांतल्या किड्स नेस्टान जातली. सेगीत 13 वर्सां सावन विविध विशयांचेर हे प्रदर्शन संस्थेन चालू दवरला. विद्यार्थ्यांक वेळ कमी पडिल्ल्यान ही कार्यावळ अंदू 2 दीस दवरल्या. दर एका स्कुलांक आपोवणें आसा आनी कांय स्कुलांक निवेदनां धाडिल्ल्याचे संस्थेच्या अध्यक्षान सांगले. हो ह्या वर्साचो एक्झिबिशन जो आसा आमी तो मातसो हाफ डेन वाडयला. एक्चुली तो भुरग्यांक उलोवन जाम जाता, हातून आमी तो देडाक सोंपयताले, पूण ताका तसोच गॅप घेवन डिस्ट्रिब्यूट केला. आनी आमी संडे दिसा सांजचे खुबशे लोक येतात पळोवपाक, पूण आमकां तेंकां दाखोवंक मेळना म्हणून आमी तो सांजचो संडे कंटिन्यू केला. अप टू 5:30 पर्यंत कंटिन्यू उरतलो. आनी नेक्स्ट डे मंडे दनपार मेरेन आसतलो. तरी आमी भायली स्कुलांनी सगळीं पार्टिसिपेट जाता. लास्ट इयर म्हाका दिसता शिरोडेच्यान जवळ जवळ 300 भुरगीं आयिल्लीं आनी पुणेचे सगळे स्कुलांतल्यान जवळ जवळ 50 भुरगीं येवन तांणी तो प्रोजेक्ट. Last year we had water H2O as the topic for our science exhibition, and there were about 32 presentation of the students on this topic. Students of standard 5th, 6th, 7th, 8th and 9th present their model and explain their topics. Every year from different schools come at our schools to look at our exhibition and learn something from it. Exhibition is very important for students as it increases their communication skills, presentation skills and give them some knowledge. And as we work in group, it also increases their teamwork skills. And it also increases the knowledge, and we get to know about the various topics which we perform there. And I would like to say that our school, Vidyavrutti, is doing its best to provide us with this knowledge and the skills. Thank you. Now, people that don't know about certain things can come here to learn about them. For example, the discoveries made by Chandrayaan in the last decade are unknown by many people. But through this exhibition sort, we can find out about all the discoveries. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गांवकर आणि संगीता ओली. गिरदोळी क्लबान फायनल UCT ट्रॉफीत सुवात मेळयली. कुंकळी युनियनाक 5-1 गोल फरकान हारोवन गिरदोळी क्लब युनायटेड क्लब ऑफ तालावलेन घडोवन हाडिल्ल्या UCT ट्रॉफी इंटर विलेज फुटबॉल सर्तीचे फायनलीत पावला. पळयात रंगतदार डावपेच. पहिल्या अर्धात कुंकळी युनियनान आघाडी मेळयली. 1-0 जॉलिडन फेर्नांडिसान गोल केलो. जाल्यार दुसऱ्या अर्धात गिरदोळी क्लबाच्या जॉकिम कार्वालोन 3 गोल मारले. जाल्यार सफूक शेख आणि फ्रेझर गोम्सान दरेकी 1 गोल करत गिरदोळी क्लबान 5-1 गोल फरकान जैत जोडले.
ताळावलेच्या सरकारी मुळावे शाळेच्या खेळामळार ही फुटबॉल सर्त रंगली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार. बेरेस्तारा राती कांय सुवातांनी पावसान हजेरी लायली. शुक्रारा लेगीत कांय कडेन हलको पावस पडटलो असो अदमास हवामान विभागान उक्तायला. ह्या बदलत्या हवामानाक लागून गोंयांत उष्णता वाडटली. आणि आजचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.